जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू ह्या संवसाराक आयलेल्याच्या की एका शतमाना आदी विर्जिल म्हणल्या नांवाचो एक कवी, एक बरोवपी आसलो. रोमाच्या चक्राधिपतीच्या हाताखाल आशिल्ल्या ताणें त्या कालाची रीतनीत आनी लोकांचे समस्या कितें आनी निजायकी राजकीयांत कितें घडतलें ताचो सविस्तार उल्लेख आपल्या बरपांनी केलेलो आसा. आनी तांतली एक संगत अशी आसा. एक क्रूर राय आशिल्लो आनी ताणें अन्नाड्यांक कुणीगारांक कठीण शिक्षा दिवची आशिल्ली. आपणाचीच रीत तसल्यांक कश्टुंच्याक लगाड काडच्याक ताणें सोदून काडली. असले क्रिमिनल्स आसात जाल्यार मरण पावल्याची एक कूड हाडची आनी ह्या क्रिमिनलाच्या हाताक ते मरण पावल्या मनशाचे हात बांदचे, पांयांक पांय बांदचे, कुडीक अडसून म्हणल्या बरी एकामेकाक फूड करून तोंड करून म्हणल्या बरी घट्ट ती मरण पावल्याची कूड बांदची आनी हांकां असल्यांक एका काळोखाच्या कुडांत घालचें. त्या काळोखाच्या कुडांत ह्या मरण पावल्याची कूड सदांनीच म्हणल्यार बरी सड आनी सड घुसोवन येता. आंगाक रुवां जावन उदक घाण येवचें देंवता, कूड कुसता. तो वास तोंडांतावन तोंडाक लागता आसतना ह्या मनशाक इतलो कांटाळो येता, पूण ताणें आपणाक बांदलेली कूड केन्नाय सोडूंक जायना. ही सफोकेट्स, उस्वास सोडूंक ताका जायना. अशें दिसां फाटल्यान दीस पाशार जाता आसतना त्या कुडसुल्ल्या कुडीक बांदिल्लो हो मनीस ही मरण पावता. असल्याच संगतीचो सान पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 7व्या अध्यायांत 26वी ओळ थंयसर एक उल्लेख केलो आसा. मरणांत दाखल जाल्ल्या ह्या कुडींतावन म्हाका वेगळो करतलो कोणी म्हणी आसा गी, म्हाका बाचावी आसा गी. आनी उपरांत मुखारून तो म्हणटा, म्हाका बाचावी दिवची आसा जाल्यार फकत क्रिस्ता सोम्यान मात्र. आनी सान पावलोन रोमाकारांक बरयता आसतना तो उल्लेख करच्याक एक कारण आसा. ताच्या चिंतपांत मनशाच्या कुडीक बांदिल्ली ती कुसुल्ली कूड म्हळ्यार मनशाचें पातकी जिवीत. आनी तें पातकी जिवीत निजायकी क्रिस्त थंय पवित्र स्थान घेवन पवित्र जालेल्याक सफोकेट करता. ह्या उस्वास सोडूंक जायना. आनी जर तर त्या पातकी सैमाच्या कुडींतावन मनशाक वेगळें करचें जाल्यार आसा एक वाट मात्र, ती क्रिस्ताची, त्या क्रिस्ताच्या कुर्साची. त्या कुर्साद्वारे मात्र मनशा कुळाक बाचावी आसा म्हणलो एक अर्थभरीत संदेश ह्या विर्जिलाच्या त्या चिंतपांत आमकां दराळ मापान पळोवंक मेळटा. मनशाक बाचावी दिवच्याक, सर्गाचें दार उक्तें जावच्याक, ह्या क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत वांटेली जावच्याक आमकां एक वाट आसा जाल्यार ती कुर्साची. ह्या कुर्सायलेल्या जेजूतावन मात्र जिवीत सासणीक जिवीत आसा. आनी देखून निमाण्या शुक्राराचो संदेश, निमाण्या शुक्राराचो आठव निजायकी अर्था बरीत ह्या कुर्सा थंय आमी कशें जिवीत जोडटा, ह्या जेजूच्या कुर्साद्वारी कशें आमी साल्वासांव जोडटा, नालिसायेचो गुर्त जावन असो हो कुरीस जैताचें बोंदेर कशें जाता
म्हणल्या विशयांत गुंडायक आमी चिंता पाटोवच्याक नियाळ करच्याक निमानो शुक्रार आमकां सर्वांक एक मोगाचें वर्तें आपोवणें. कुरीस तो रोमाच्या चक्राधिपतीन सुरू केल्ली रिवाज न्ही. जेजू ह्या संवसारी येवच्या 6व्या शतमान आदीं पर्शियाच्या गांवांत पर्शियाच्या रायान ह्या कुर्साच्या मरणाची आलोचना केल्ली आनी थंय तावन पटापट ह्या रोमी चक्राधिपतीचे दुस्मान म्हळ्ळेले बरे कार्तेजियन्स म्हणलो आनी एक राय ताची परंपरा आशिल्ली पर्शियना तावन तांणी घेतली आनी तांचे तावन हांगासर रोमी चक्राधिपतीन फुडें वेता आसतना ती घेतिल्ली आनी निजायकी जायत्या जाणांक तांणी कुर्साक खिळायल्लें. कुरीस फकत हांगासर आमी पळयता उजवो आनी आडवो गांस तसलो एकाच रितीचो कुरीस न्ही. चरित्रेक पळयल्यार आमकां दुसऱ्या दुसऱ्या नोमनेचे कुरीस पळोवंक मेळटात. थोडे फावटी धरणीत रोयलेलो फकत उबो गांस मात्र आनी कोणाक मरणाची शिक्षा जाल्या ताका त्या कुर्साक घट्ट बांदतले आनी दिसा फाटल्यान दीस तो वळवळटलो. आनी थोडे कुरीस आशिल्ले टी शेप उबो गांस आसा आनी एक मोठो गांस दोनी हात ओडचे आनी हांगा भुजा लागीं ताका घट्ट किळे मारचे या बांदचे आनी ते वळवळे कठीण आसतले. थोडे फावटी भाग्यवंत आंध्रूचो कुरीस तुमी आयकला एक्स शेप त्या रितीचेय कुरीस आशिल्ले आनी हांगासर कितें आमी पळयता त्या रितीचेय कुरीस आशिल्ले. एकत कुर्साक तांकां घट्ट बांदताले. ह्या सोम्या जेजूक 3 खिळ्यांचेर कुर्सायल्या बरी तांकां कुर्सायताले. थोडे फावटी तांच्या कुल्यांक एक ल्हानशी मुनय सवकासाय दिवच्या खातीर न्ही ह्या मरतल्या मनशान वेग्गी मरनोचो कुलो थंय किल्लेडे लंबायक ताणें कुर्सार उमकाळा जाय कळवळे सडा जाय ताका उस्वास सोडूंक जायनासतना ताणें वळवळा जाय आनी थोडे फावटी पांयाच्या पोंदाय एक ल्हानशी मुणी दितले आनी थंयसर ताच्या बोळांत रावलेल्या वेळार लंबायक तांणी कश्टां जाय लंबायक तांणी मोरा जाय ती तांची आशा आशिल्ली. कुर्सार मारलेल्या मनशाक नागडो करताले. क्रिस्तांव संप्रदायांत 4थ्या शतमाना उपरांत तेंकटाक एक ल्हानशो शेलो गुटलावचे प्रयत्न केले कित्याक आल्ताराचेर वयर कुरीस दवरता आसतना नागडी कूड दवरूंक नाका आसली पूण कुर्साचे आसतना नागडेंच आनी तांकां नागडें करन कुर्साक बांदता आसतना एकच किळे नातल्यार मनशाचे गुप्तांग प्रायवेट पार्ट्स आमी म्हणटा थंयसर एक व्हडली बली हाडटले आनी ती बली इतल्या बळान मारतले की त्या गुप्तांगांतल्यान ती बली वचून कुर्साक लागता पर्यंत आसतली आनी थंय तावन वळवळे कळवळ्या मोदें निजायकी रगत उदक मनशाच्या जिवितांतले वळोवन येतलें. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो आमच्या कुडीक गुप्तांगणे खंयसर एक ल्हानसो कांटो तोपलो जाल्यार एक ल्हानशी सूय लागली जाल्यार आमकां ते काडटा पर्यंत ते आटाविटे सोसूंक जायना. पूण लांब लांब कांट्यांचो तो मुकुट तकलेचेर जरबादांचे मार मारताले तशेंच तांच्या आंगार आसलें सगळें वस्तू काडटले नागडे करताले आनी जरबादान सरसरीत मारतले. 30 आनी 9 मार वय पूण थोडे फावटी ह्या अहंकारान भरिल्ले सोजेर कितले मार मारतले 100 आनी मारतले आनी जायते जण थंयसरच जरबाद मारतनाच मरून गेलेलेय आसात. भावानो भयणीनो हे क्रूर मोरान इतल्या सुलाबायची गजाल न्ही आनी जेजूक हे मोर्न ह्या रितीचें म्हणलें बरें करून कळीत आसलें. स्पार्टकस म्हणल्या नांवाचो एकलो गुलाम आसलो. ग्लॅडिएटर जावन ताका वापरतले. बुदवंत मनीस एक दीस ग्लॅडिएटर
जावन त्या मैदानार एरिनात आसुल्लो ताणें ताच्या इश्टा सांगात सुखारी मारली. रोमादान दक्षिणाच्या कुशीक पळापत घेतली. रानांत वचून रावलो आनी रानांत वचून रावल्ल्या कडेन ताणें गुलामांचें एक सैन्य केलें. कित्याक म्हळ्यार ल्हान जातीच्यांक सकयल्या जातीच्यांक ते नागरीक कोण आसात रोमी चक्राधिपतीच्या हाताखाल आसतले तांणी असल्यांक लगाड काडचें आसलें. देखून ताणें झूज मारूंक सुरू केलें. जाता तितल्या मट्टाक खंयसर हे रोमी सोजेर मेळटात, त्या दुसरे कोणी संबंद जाल्ले अधिकारी मेळटात, तांकां ताणें लगाड काडलेले दाखले चारित्रीक रितीन मेळटात. पूण राय वोगेच रावलो ना. चक्राधिपतीन सैन धाडलें आनी ह्या सगळ्या मनशांक धरले. पाडकोसचे कोण शीस आशिल्ले, कोण ताचे पाटलावदार आशिल्ले, तांकां सगळ्यांक सांगात घालें. आनी चरित्र आमकां सांगता राज रस्त्याच्या 2 कुशींनी 6,000 जणांक तांणी कुरसायले. चक्राधिपतीन कुरसायले. लोकांक बेसणावच्याक, उठोवन दंगो करिना जावच्याक, निजायकी रायाची हुकूम पाळच्याक, तरतरोवच्याक भियेवच्या खातीर 6,000 जणांक लगभग 200 किलोमीटर लांब असो राज रस्तो. त्या दोनी कुशींनी ह्या गुलामांक लगाड काडल्या विशयांत आमकां दाखलो मेळटा. जेजूच्या काळाक येता आसतना, जेजू चडुणे 6 या 7 वर्सांचो आसतना नजरेतान तो जीवन आसुल्लो. लागसारच सेफोरीस म्हणलो एक गांव आसुल्लो आनी थंयसर एकलो जुदास म्हणलो उठलो. इस्कारियोत न्ही, गलिलियाचो जुदास. काणेशमारी काणूक येता आसतना रागार पेटलो आनी तो म्हणा लागलो, आमी रोमी चक्राधिपतीचे गुलाम न्ही, आमकां रोमी चक्राधिपतीच्या हाताखाल जिवंक नाका. तो आमचो राय न्ही. आमकां राय आसा जाल्यार एकलो मात्र देव मात्र आदोनाय, तो मात्र आमचो देव. आनी ताणें सुमार एक 2,000 तरणाट्यांक सांगात घालें आनी थंयसर सेफोरिसांत जायते बिझनेस चलतले. आनी बिझनेस चलोवच्याक रोमाच्या चक्राधिपतीन ताचे सोजेर सैन घाल्लें आनी ते टेंटां घालून रावतले. राती 2 देव घेवन उजो घेवन तांणी तांकां सगळ्यांक नाश केल्ल्या वेळार सिरियांतावन रायान एक फौज धाडिल्ली आनी ह्या गलिलियाच्या जुदासाच्या 2,000 पाटलावदारांक सांगात घाल्लें आनी तांकांय सेफोरीस गांवांतावन रोमाच्या शहराच्या राज रस्त्याच्या कुशीन तांकां 2,000 जणांक तांणी कुर्सार किळायिल्ले. जेजू 6 वर्सांचो नजरेतांतून फकत 2 या 3 किलोमीटर पयस. एकच ताणें तें आयकल्लें, या ताणें पळयल्लें आशेत. आनी देखून जेजू कुर्सा विशयांत उलयता आसतना आपणे कुर्सार मरोंक आसा, मेल्ल्यांचो जिवान जावंक आसा म्हूण सांगता आसतना कुर्साचें मोरान कितें म्हणलें ताका बरें कळीत आशिल्लें. कित्याक रूप म्हणून ताणें आपल्याच दोळ्यांनी पळयल्लें. आनी हांगासर ताका आतां कुर्सार मार्शाक आयतो केला. वो आमच्या रोमाच्या चक्राधिपतीच्या विरोध उलयता, वो आमच्या धर्माच्या विरोध उलयता, वो आपणाकच देव करता. देव निंदा करतल्याक, चक्राधिपतीच्या विरोध रावतल्याक मरणाची शिक्षा फावो आनी मरणाची शिक्षा ताका दिलीस. ताका नागडो केलो, जरबादांनी मारले, शेलो ताजेर गेलो, पुरुशांवर मळयले बरी गोलवतगातांनी व्हेलो आनी ताका कुर्सार मारलो. आनी जर तर साल्वासावाक एक माट आसा जाल्यार न्हय हांवें एक बळादीक राय जावन सर्गार पडोवन पगार ह्या कुर्साची वाट धरनच आपणे मनशा कुळाची पातकी मनशांची बाचावी हाडी जय, सर्गांचे दार उक्तें करी जय, काल्तिकाच्या स्पिरितान कुर्साच्या वाटेनच साल्वासांव हाडी जय म्हणलो एक स्पश्ट घट्ट निर्धार जेजून केल्लो. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, आज कुर्सा विशयांत उलयता आसतना आनी ह्या कुर्सांत हांव आमच्या जिविताक प्रेरण जोडटा आसतना कांय भविश्य अर्था बरीत
कुर्सार तावन ताणे उलयली थोडी उतरां आमची कर घेवची. चरित्रां आनी वांजेल आमकां सांगता कुर्सार काडलेल्या जेजून पुसपुसून म्हणलेल्या बरी 7 उतरां तो उलयल्लो. तासो कांय आमी इल्लोसो नियाळ करचो खंडीत अर्था बरीत. मनशाक कुर्सार मारलेले ते म्हणटाले ह्या मनशांनी बोबाड घाली जाय, शिराप घाली जाय, हर एकल्याक दुर्सा जाय. आनी सेनेका म्हणलो एकलो बरोवपी जेजूच्या काळाचो म्हणटा कुर्सार काळटाले मनीस शिराप घालतले. शिराप घालतले आपल्या आवयक, बापायक, आपल्या बाबा भयणींक, आपल्या भुरग्यांक, अधिकारींक, रायांक. आनी थोडे पडी तांची शिरापाची तांणी उतारची ती पोसडी उतरां इतली कठीण आसली गी. चिचेरो आमकां सांगता थंय आनी एक बरोवपी असल्या मनशांची जीब कातरतले कित्याक तांची उतरां आठापूंक जायनातलीं. पूण हांगासर जुदेवांचे मातबारी आसात, धर्माचे मुखेली आसात, तांचे लागीं थोडी सवालां आसात. ह्या मनशान पेल्याचो मोग करा म्हणून सांगलां, हेरांक बक्षिया म्हूण सांगलां, लानविकायेची जिणी जियेया म्हूण सांगलां. आतां हें पुरो सांगून ताका आतां मरणाचें फर्मान मेळ्ळां. ताची भास तो खंडीत बदलतलो. दुस्मनांक बक्षिया म्हणून तो म्हणचो ना, तांचेर तो शिराप घालतलो. पूण तशें घडलें ना. ताच्या तोंडांत जावन आयलें पयिल्लें उतार तांकां सगळ्यांक पळोवन कुर्साच्या मुळांत आशिल्ल्या मोरयेक आनी जुवांक तें आयको मेळ्ळें आनी जुवांक तें बरोवन गेलें. बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात म्हणलें तांकांच कळीत ना. खंयच्याय धर्माचो लोक आजून क्रिस्तांव धर्मा विशयांत उलयता आसतना तांणी व्याख्यानकार सांगचें आसा जाल्यार इतलेंच, तुमच्या सोमयान शिकयल्लो मोग आनी तुमच्या सोमयान हेरांक बोगसूंक शिकयल्ली रीत आनी तुमच्या जिवितांत तुमी ती पाळटात. दाखले सबार मेळटात. राणी मारिया जावंक पुरो, ह्या स्टायन फॅमिली जावंक पुरो, कशें तांणी आपणाच्या कुटुंबाच्यांक हुलपायल्ल्यांक लागाड काडल्यांक बक्षिलां म्हणलें आमकां आयकूंक मेळटा. पूण जेजून कोणाक बक्षुंचें? मरणाचें फर्माण वाचुल्ल्या पिलाताक एकल्यान सगळ्या राष्ट्रा खातीर मरतले म्हूण सांगल्या अधिकाऱ्याक, ताका जरबांद मारल्याक, कांट्यांचो मुकुट दिल्ल्याक, हातांत चिवो दिल्ल्याक, केळकुळां केल्ल्याक, कोणाक ताणें बक्षुंचें? आपूण बरें करीत गेल्लो आनी बरें करीत गेल्ल्या ताका कुर्साचें मरण मेळ्ळां. ताणें बक्षुंचें जाल्यार कित्याक? कोणाक बक्षुंचें? जाल्यार तो म्हणटा बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात म्हणलें नेनात. बाबानो भयणीनो, अर्था बरीत वय जाल्यार हो संदेश तुमच्या काळजांत रंबया. जेजून कुर्सार ह्या सगळ्या मनशांक बक्षीत आसतना खंयचेंच कंडिशन घालूंक ना, खंयचीच संगत आपणाच्या काळजांत आनी मोतींत हाडूंक ना. केदाळा तूं आनी हांव काळजांत असल्यो संगती हाडटा, त्या दाळा आमकां कोणायकी बोगसूंक जायना. फॉरगिवनेस इज ऑलवेज अनकंडिशनल. कंडिशनां घालून आमी केदाळाय कोणायकी बोगसूंक साध्य ना. बोगसूंचें जाल्यार फकत एका कारणा खातीर, देवान आमकां येदोळूच बक्षिलां आनी देखून ताच्या पाट लावदार जावन आसले आमी पेल्याक बक्षिता. त्या दाळा मात्र जिणी अर्था बरीत जाता. आमी म्हळें 7 उतरां. दुसरें उतार निमानी झडती कसली जातली म्हणल्या विशयांत उल्लेख करता. बरें आपल्या उजव्याक दवरतलो,
कोड्याक आपल्या दाव्याक रावयतलो आनी फॉर्मान वाचतलो. वसा तुमी सर्गाक, वसा तुमकां तयार केल्ल्या यमकोंडाक. आनी हांगासर जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक कुर्सायलेले दोग आसात. दाव्या कुशीन आसुल्लो तो केळकुळांकर आसा आनी म्हणटा, तूं देवाचो पूत वय जाल्यार तुकाच तूं बचाव कर. कुर्सा वयलो देव आनी आमकांय बचाव कर. उजव्याक आसलो म्हणटा, आमकां सगळ्यांक एकच शिक्षा मेळ्ळ्या, तशें म्हणनाका, चूप राव. आनी उपरांत तो म्हणटा, सोम्या तूं सर्गी आजवेता आसतना म्हजोय पातक्याचो उडास कर. तेगांय ते कुर्साक खिळायलां आनी कुर्सार खिळोन आसुल्लो एकलो आनी एकलो लागीं विचारता, तुज्या राज वडकेन सर्गींच्या राजांत म्हाका वांटेली कर. क्रिमिनल जावन कुर्सार हुंकळटल्या लागीं म्हाका तुज्या राजांत वांटेली कर. आनी निजायकी आपल्या सगळ्या जिवितांत सोरी करून आयिल्लो वो उजव्या कुशीचो सोर निमाणे सर्गत सोरता, सर्गस लुडता. आनी सोमी म्हणटा, आयच्या दिसा तूं म्हजे सांगाता सर्गी आसतलोय. म्हाका आनी तुका मेळचो संदेश इतलोच, जिवितांत कितलेंय खोटेपण आसूं दी, खंयच्या वखदां तूं सोम्याक उलो मारताय आनी म्हणटाय, तुज्या राजांत म्हाका उडास कर, हांव म्हज्या पाताक वळखतां. आनी तेच ना, तूं सर्गीच्या राजाक बेताय, कित्याक आयच्या दिसा तूं म्हजे सांगाता सर्गी आसतलोय. कित्याक त्या मेस्त्रीक सोडवणदार सोमी साल्वासांव दितलो म्हूण तूं वळखता आसतना, तुकाच तूं खालती म्हण घालता आसतना तूं सर्ग जोडताय. थंय जावन आमी तिसऱ्या उतराक येता हांव. आनी भोवशा हांवें हें तिसरें उतार काना शहरांत हांवें सुरू करी जाय. काना शहरांत वायन उणो पडिल्ल्या वेळार मरयेन म्हळें, अरे तांकां वायन उणो पडला, आगे बाये म्हजो वेळ आजून येवंक ना. वेळ येवचो म्हळ्यार सोम्या जेजूक जुवांवच्या चिंतपा प्रकार ताच्या कश्ट मरणा जिवांतपणाचो पास्काचो 500वांचो वेळ. आनी हांवें अजाप करी जाय म्हूण सांगताय. आनी हांवें अजाप करता आसतना म्हाका देवाचो पूत सोडवणदार म्हूण वळखतले. आनी त्या दाळा म्हजे आनी तुजे मदलो संबंद कितें आसा तोय बदलतलो. आनी आज कुर्सार हुंकळटा आसतना तो संबंद बदलचो वेळ आयला. जुवांव लागीं म्हणटा, अळे ही तुजी माता. आनी मोरयेक म्हणटा, अळे हो तुजो पूत. संबंद बदललो. न्ही केवल सोम्याचे देवाच्या पुताची आवय मात्र सगळ्या मनशाकुळाची, सगळ्या पोवी सभेची ती आवय जावं पावली. संबंदच बदललो. Christianity is the only religion that has a mother. आमचे एक व्हडले भाग, कित्याक आमकां एक आवय आसा आनी ती आवय आमचे खातीर विनाती करता. शी इंटरसीड्स फॉर अस आनी आमकां जाय आसली सगळीं बेसांवां ती दिता. आनी थंयसर कुर्साच्या मुळांत जुवावन तिका घेता आसतना, ती जुवांवच्या घरा येता आसतना सुरवेल्या पोवी सभेचो आरंभ जालो. आनी ह्या पोवी सभेक बळादीक रितीन आमची विनवणी देवा मुखार दवरच्याक मोरये मायेक आमकां दिल्लें तें वर्तें भाग. आनी हें वर्तें भाग आमच्या जिवितांत ह्या निमाण्या शुक्रार आमी मेळचें. केन्नाय आमी होगडावंक नजो म्हणलो तो संदेश आमी मोतीन दवरी जाय. सोम्याच्या 4थ्या उतराक आमी लागीं जाता आसतना तो कांय आपणाच्याच विशयांत उलयता गी म्हणल्या बरी भोगता. जेजून उलोवचें हें उतार कितें आसा तें एका विशिश्ट रितीचे 12 वरां तावन 3 वरां मुसोर काळोख पडिल्लो. भोवशा सगळी पृथ्वी दुखान भरली आनी सुर्योचो उजवाड दाखयना जालो. आनी तस जाल्या वखदां सोमी जेजू आपणाचे कळवळे सगळे सोडून आसात. कुडीन आनी आत्म्यांत तो कश्टोन आसा आनी देवाक हाक बोब मारता, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, तुवें म्हाका ह्या गतीन कित्याक सांडलाय?
हे कश्ट कित्याक, हे वळवळ कित्याक, सादी जाल्यार म्हज्या वयली ही काल्स तूं निवार. हे धोळपर्यंत ताणें आमकां मागणें करता आसतना शिकयल्लें म्हणूंक आमच्या बापा सर्गीच्या म्हणून ताणें मागोवंक शिकयल्लें. पूण आज कुर्सार काळटा आसतना तो आमच्या बापा म्हणना, बदलाक म्हज्या बापा, म्हज्या सर्गीच्या बापा, ह्या परिगतेंत, त्या संदिग्ध परिस्थितींत, ह्या कश्टांच्या ह्या वेळार तुवें म्हाका कित्याक सांडलाय. आंज बडवे आयले नात, ताका वारें घालूंक कोणी आयले ना, ताका सांतपण दिवंक कोणी आयले ना, ताका सांगातपण दिवच्या की कोणी आयले ना. कळवळोन हाक बोब मारून तो आसुल्लो आनी निमाणे तो हे सगळे कश्ट देवाच्या हातांत तो समर्पिता फकत एका कारणा खातीर. कारण इतलेंच आमकां मनशांक साल्वार करी जाय. ह्या कुर्सा मुखांतर साल्वासांव दिवच्या खातीर एक वाट मात्र देखून हर एका रितीचे, आत्म्याचे, मोतीचे, काळजाचे, हर एका रितीचे, कुडीचे, हर एका रितीचे आक्लास तो भोव कश्टामध्ये सोदता, देवाच्या कुशेक घालती घालता. थंय जावन आमी मुखल्या उतराक येता आसतना एक विशिश्ट संगत थंयसर आसा. पळय ताका जरबान मारला, कश्टांनी म्हणल्या बरें ताणें कुरीस वोवयला, पूण कुरीस वोवयता आसतना ताच्या कुडींतलो घाम गेला, रगत वाडला, तो नितराणी जाला आनी ताका ताण लागची सहज. आनी ताणें म्हणचें सहज, म्हाका ताण लागता. हें ताच्या तोंडांतलें आयिल्लें उतार. वय ताण लागता तें खरें, पूण ताण लागता आसतना ताणें उदाकीसारचें कितें कितें विशेश. कित्याक सर्ग आनी संवसार कोणें रचयल्लो, नेकेत्रां खंयच्या जाग्यार दवरचें म्हण कोणें केल्ली, दर्याची दारां कोणें घट केल्ली, मोइजेन बेतकाटी मारता आसतना उदक येशें केल्लें कोणें, आनी त्या समार्याच्या सयत एक जिविताचें उतार दिता म्हणलें कोणें. आनी हें सगळें कर्ण आपणाकच ताची ताण भागोवंक साध्य आसलें. पूण आपल्या स्वार्था खातीर, आपणा खातीर एकच एक अजाप तो करिना. म्हाका ताण लागता म्हणटा, दर्या आळमे शिरकांत पडयल्लें ताच्या वोंठाक धरता आसतना ताणें साकलें शिवाय तें तो पियेलो ना. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजूक ताण लागिल्ली फकत कुर्साचेर मात्र न्हय, आजून जायते फावटी कुर्सार काळच्या जेजूक भूक आनी ताण लागता. थोड्या तेंपा आदीं एका दिसाळ्या पत्राचेर एक खबर अशी सापून आयिल्ली की बिजापूरच्या कुशीचें एकलें भुरगें बापूय मरण पावल्या वेळार घरांत कितेंच खावंक नासल्या वेळार शहरांत बरें काम मेळटा, खावंक मेळटा म्हणून धाकटुलें 7 वर्सांचें भुरगें कंगे KSRTC बसाचेर सोडून सिटीक आयलें. बसा दिवंक पयशे नासले आनी कंगे कंडक्टरान ताका देंवयलें आनी कचऱ्या डब्यांत कितें आसलें तें खावन तें जिवन आसलें. सुमार 1.5 म्हयन्या उपरांत कोण गेलो, तेणें पाशार जातालो, म्हणलो तूं म्हजें सांगाता ये, म्हज्या घरा हांव तुका काम दितां. ताणें कामाक कापून व्हेलें खरें, पूण ताजी पतीन ती केशें क्रूर मनीस. सकाळीं फांद्यार 5 वरां सुरू केल्लें, राती 12 वरांकी काम मुकदाना. आनी ह्या भुरग्यान जायतें काम करता आसतना आनी ही स्त्री एक दीस आपल्या भुरग्याक इस्कोलाक व्हरून गेल्ल्या वेळार थंय आयदनांत आशिल्ली बकरी एक मोड ताणें केली. अर्दी बकरी गेल्ली, फाटी येवन पळयता आसतना घरच्या येजमानी कळ्ळें, राग आयलो. स्टोवाचेर सळसळें उदक आशिल्लें त्या भुरग्याच्या हाताचेर वतलें. हाताक, पांयांक, कुडीक सगळ्यान तें सळसळें उदक पडटा आसतना ताची कात गेली. शुश्रुशा दिली ना. 3 दीस घरांत ताका दवरून 4थ्या दिसा घरांतलें लोटून भायर घालें. आनी कोणेंगी पळयल्ल्यान आस्पत्रेक व्हरता आसतना ही काणी सगळी पत्राचेर आयली.
घर घर की कहानिया म्हणटात. जायत्या घरांनी जायत्या कुटुंबांनी कामाची मस्तपडी तांकां गुलामा प्रमाणेच चलयतात. मनशांचो गौरव तांकां मेळना. आनी असल्या संदिग्ध परिस्थितींत जियेतल्यांक कोण बळे ग्रेस्त मनीस दुबळ्यांक दंडसितात, कश्ट दितात, जोगदो सांबाळ दिनात, एक न्हेसोंक वस्तूर दिनात, रावोंक एक ल्हानशें एक बेड सयत दिनात, खंय कागसाच्या कुशीन रावोंक करतात. असल्या सगळ्यांक पळयत आसतना सोमी परत म्हणटा म्हाका भूक लागता. सोमी परत म्हणटा म्हाका ताण लागता. असल्या रितीचें जिवीत आमच्या फिरगजेन, आमच्या समुदायान, आमच्या परिसरांत पळोवंक मेळटा गी. आमी आमच्या घरांनी वावर करतल्यांक, ह्या घरा कामाक आपयतल्यांक खंयच्या नदरेन जे देखता तांकां चिल्लीतांगी, मनशापणाचो गौरव दितांगी, हे सवाल आमी खंडी जावन विचारचें भोव अर्थाभरीत, भोव गरजेचें. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी मुखारून येता आसतना ताजे पयन आखेर जावन आयलेले बरें दिसता. सव्या उतराक आमी येता आसतना संपादलें म्हणलें उतार आसा. सर्गींत हांव एक मिसांव घेवन तो आयिल्लो आनी तें मिसांव ताणें जारी करूंक आशिल्लें. देवाचो प्रेरकात्म म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला दुर्बळ्यांक बरी खबर दिवच्याक, सुडकेचे दयामायेच्या वरस पासारच्याक ताणें म्हाका धाडला. आनी मिसांव पूर्ण करच्याक अजापां करीत गेलो. दोंगराच्या वयर, दोंगराच्या मुळांत, दर्याच्या तडीर तो शिकोवन दिवनूच गेलो. आनी थंयसर आपणाचें मिसांव संपयत आसतना, सगळें काम आखेर जाता आसतना तो म्हणटा म्हजें काम संपदलें. देवान दिल्लें मिसांव हांव आखेर करनासा. आमकांय हर एकल्याक देवातान आयिल्ल्यांक देवा लागीं फाटीं वचोंक आसा. आमच्याच रितीन आमचें एक ल्हानशें काम, आमचें मिसांव आमी जारी करूंक आसा. पूण त्या क्रिस्ताच्या कुशेक कालती मान घालन देवाची कुशी पाळन तें मिसांव हांव पूर्ण करतां गी. त्या म्हज्या कुशेक सरी जावन तें मिसांव हांव संपर करतां. देवाची कुशी गी, म्हजी कुशी गी, देवाच्या कुशेक कालती मान घालन निमाणें संपदलें, तुवें म्हज्या हातांत दिल्लें मिसांव संपदलें म्हणून हांव सांगतां गी. हें भोव चड गरजेचें. आनी थंयसर ताच्या 7व्या ह्या निमाण्या उतराक आमी येता. ताजें काम ताणें संपयलें आनी निमाणें तो म्हणलो, बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्म ओपून दितां. कोणेंय ताचो जीव काडलो ना. बदलाक आपणाचें मिसांव संपयलेल्या ताणें सर्गींच्या बापाच्या हातांत आपणाचो आत्म ओपून दिलो म्हणून बापा तुज्या हाती म्हजो आत्म ओपून दितां. मोरान स्विकार करूंक तो तयार आशिल्लो. तुज्या जिणेंत, म्हज्या जिणेंत खंयच्याय वखदां मोरान येवन दी, तें मोर्न घेवंक हांव तयार आसा गी. जायते फावटी मोर्न येता आसतना जीव सोडूंक नाका म्हणून हुळहुळचे मनीस जायते आमकां पळोवंक मेळटात. थोडे शांतपणी मरण पावतात. केन्ना म्हज्या जिवितांत देवाच्या कुशेक कालती मान घालून हांव जियेलो आसा. मोरान केदाळा येवन दी, तें मोरान ताच्या हातांत म्हजो आत्म ओपून दिवच्याक खंडी जावन म्हाका साथ दिवं जाता. पळय जेजू आपणाचो निमाणो स्वास सोडता आनी म्हणटा, बाबा तुज्या हातांत म्हजो आत्म ओपून दिता. आनी ताणें देवाच्या बापाच्या हातांत आत्म ओपून दिता आसतना जेरुजाल्याच्या तेंपलांत एक विशेश संगत घडली. जेरुजाल्याच्या सुतुरांत लगभग 15 लाख जुदेव आशिल्ले. कायद्या काल तांणी तेंपलाक येवंक आशिल्लें. एक नितळ आयबणांतली बली भेटोवंक आशिल्ली. आनी चरित्रेकार आमकां सांगतात त्या दिसांनी सडवणे 2.5 लाख शेळयांक सॅक्रिफीस जावन जेरुजालेमाच्या तेंपलांत आल्तारार भेटयतले. आनी आल्तारार भेटोवंक व्हरच्या ह्या 2.5 लाख शेळयांचो तांणी बोबगलचो ताळो आयकलो. पूण आनी मुखार ह्यो 2.5 लाख शेळयो गरजनात. कित्याक आपल्या एका तेंबा रक्तान सगळ्या मनशा कुळाचे पाताक
धुवन काडची देवाची शेळी आज तिका कुर्साचेर बली जावन भेटयल्या. दुसऱ्या शेळयांची गरज ना. एकच एक तेंबो तुज्या रक्ताचो सगळ्या मनशाकुळाचे पाताक धुवन काडच्याक पुरो. कोण कुर्साचेर पाती येता, कोण कुर्साक वेंगोन रावता, तो जेजूच्या त्या रक्तान नितळ जाता, ताचो आत्मो धुवन नितळ जाता. देखूनच जुआंव बाप्तिस्तान सांगली ती उतरां परत अर्था बरी जातात. पळया, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. आनी मिसाच्या वेळार आमी म्हणचे ताच्या जेवणांत वांटो घेवच्याक आपयलेली आमी सगळीं कितली बागी बागी कित्याक आमचे हर एकल्याचे पाताक ह्या शेळये द्वारी धुवन वेता. सासणीक जिवीत सोडवण आमकां मेळटा आनी ती कुर्साची वाट आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान धरिल्ली. जिम कॅल्विजर द पॅशन ऑफ क्रायस्ट पळोवन ताच्या पयलेच्या वर्सा तुमी हांगासर ते पिंतूर ग्रोट्टो मुखार पळयल्ले आनी भविश्य हांव चिंता तुमच्या पैकी जायत्यांनी परत आनी ते पळयल्ले आसा. तो जेजूचो पात्र खेळिल्लो मेन एक्टर. ताणें तो पात्र खेळटा आसतना कितें बरो जाल्लें म्हणल्यार असो उल्लेख केल्लो आसा. तो म्हणटा, म्हज्या खांदाचेर पावनशे गेल्यासो तो कुरीस दिल्लो आनी म्हजें हाड मोडून गेल्लें. म्हाका जर्माद मारता आसतना म्हज्या कुडींतलें रगत सगळें वळोवन गेलें. विविध रितीचे कश्ट कितें, हायपोथर्मिया, ताका उबें रावंक जायनातलें. डाक्टरांनी सांगलें तुवें रावयचें, पूण तो मुखारून तूं येता आनी पिंतूर ताणें आखेर केल्लें. उपरांत दिल्ल्या एका इंटरव्यूवांत तो म्हणटा, आय जस्ट डीड नॉट प्ले एन एक्टर. हांव फकत एक एक्टर जावन रावलो ना, बदलाक हांव कुर्साच्या वाटेन संपूर्ण रितीन क्रिस्त सांगता गेलो, मिलन जालो. ह्या संपूर्ण रितीन ती कुर्सावणी कितें आसा, ते जरबादाचे मार कितें आसात, ती कुर्साची वाट कितें आसा, ती संपूर्ण रितीन हांव जियेलो. मुखारून तो म्हणटा, आजकाल आमकां सगळ्यांक साल्वसाव जाय, आमकां सगळ्यांक जिवंतपण जाय, आमकां सगळ्यांक सर्ग जाय, पूण आमकां कुर्साची वाट सोमकोंक नाका. आमकां कुर्साची वाट नाका, कुर्साक चिटकोन रावंक नाका. आनी केन्ना आमी कुर्साक चिटकोन रावना, ह्या कुर्साचो स्पिरीट घेना, त्या दाळा जिवंतपण विसारचें हक्क आमकां ना. कित्याक निमाण्या शुक्रारा उपरांत मात्र पास्कांचो संतोश आमकां मेळटा. दुसऱ्या महाझुजा वेळार कोलोनच्या त्या कातेद्राच्या लागसारच आनी एका इगर्ज सांत आंतोन म्हळ्यार इगर्जेन लुथरान इगर्ज ती, थंयसर दुसऱ्या महाझुजा वेळार नास जालेल्या वेळार थंयसर आसली जेजूची एक इमाज तांणी विसून काडली. हात ताचे पिडो जाल्ले, नवे हात बसोवचे की म्हणटाना कोणें एक आलोचन दिली, हात आमी बसोवचे नाकात, ती इमाज तशीच दवरया, बदलाक बरोवन घालया, तुमीच म्हजे हात जावन आसात. आनी हें पिंतूर आमकां जायते पटी पळोवंक मेळटा. यू आर माय हँड्स. सोम्यान म्हणचें तें, म्हजे हात कुर्सा खिळायल्यात, म्हजे हात कुर्सा खिळयलेले नासान गेलेले आसात, आनी ह्या संवसाराचेर तुमी म्हजे हात जावंक आसात, तुमी ते पांय जावंक आसात, आनी ते दाळा मात्र म्हजें हें सोडवणेचें, मोगाचें, बोगसाण्याचें जिवीत दिवचें मीस हांव मुखारून व्हरूंक साध्य जाता. बाबानो भयणीनो, जर तर त्या कुर्साचो स्पिरीट घेवंक म्हण नासतना म्हाका सासणाचें जिवीत जाय म्हणून तुमी आशेतात, आज हांगा आयिल्लें व्यर्थ. जर तर ह्या कुर्सायलेल्या क्रिस्ताचो स्पिरीट घेवन दुबळ्या धाकट्या मदें, गरजेवंता मदें आदार दिवचो, मोगाचो आनी बोगसाण्याचो स्पिरीट घेवंक हांव आनी तुमी तयार ना जाल्यार आमचें क्रिस्तांव जिवीत व्यर्थ. देखून कुरीस म्हणटा आसतना आज फकत ह्या आमच्या चारित्रीक कुर्साक हांगासर येवन दिमी मारून तकली धाडावन आमी नमस्कार केल्यार पावना, थंयत हांव तो स्पिरीट घेवन मात्र आमी पाठींग केलें जाल्यार जिवीत अर्था बरी जाता. आनी तसलें एक वर्तें पंतावन आयच्या दिसा निमाण्या शुक्रारा
म्हाका आनी तुका मेळिल्लें आसा. तो स्पिरीत आमच्या काळजांत रुता करन कुर्सायेल्या जेजूचो सदां न्हीत आमचे आमचे कुरीस घेवन पाटलाव करन सर्गी राजांत ताच्या जिवांतपणांत वांटेली जावच्याक तो कुर्सायलेलो स्वामी जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुमकां कुरपेचें जिवीत दिवं दी, बोळ दिवं दी, बेसांव दिवं दी, आदार दिवं दी म्हणून आज आमी मागया. आमेन.